नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. सांस्कृतीक वैभवाचे प्रतीक म्हणून मानिल्लो गणेशोत्सव काल पुराय देशभरात सुरू जालो. गणपतीचे खास करून गोंय, कोंकण आनी महाराष्ट्रात चड म्हत्व. गणपतीचे आगमन व्हडा उत्साहान मिरवणूक आनी पारंपारीक ढोल ताशांच्या गजरात जालें. लोकसहभागाच्या केंद्रस्थानार आशिल्लो हो उत्सव 5, 7, 9, 11 दीस आनी अनंत चतुर्दशी मेरेन 21 दीस आनंदान आनी उमेदीन मनयतले. राजधानी पणजी शारात पणजेकर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आनी पणजी पुलीस स्थानकात गणेशोत्सवाक उत्साहान सुरवात जाली. सकाळी पुरोहिताच्या हस्तुकी मुर्तीची विधिवत पुजा जाली. गणेशोत्सवा निमतान भरगच्च कार्यावळीचें आयोजन केलां. पावसान हजेरी लायिल्ल्यान गणेश भक्तांच्या उत्साहाचेर विरजण पडलें तरी गणेश भक्तांनी व्हडा उमेदीन गणपती बाप्पाचें स्वागत केलें. सर्वांगी सुंदर उदिशेंदुराची कंठी झळके माळ मुक्ता फळाची जय देव जय देव. बुद्धीचे दैवत गणपतीची चवथीची परब समेस्त भाविकांक सुख, शांती, समृद्धी आनी भरभराटेची आसची अशी शुभेच्छा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक दिल्या. सैम सांबाळून ताची जतनाय करात. सैमी वाडपी आनी उदकाक दूषित करपी प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो मुर्त्यो वापरूं नाकात. वोकल फॉर लोकल ह्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिल्ल्या संकल्पने प्रमाण स्वदेशी वस्तूंचो उपयोग करात. गोंयच्या बायलां मंडळाच्या बायलांनी तयार केल्ले खाणाचे जिन्नस तशेंच हेर साहित्य विकत घेवन तांकां सक्षम जावपाक तेंको दियात अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक केलां. हांव म्हज्या समेस्त गोंयकार भाव भयणीक चवथीच्यो म्हणजेच गणेश चतुर्थीच्यो सगळ्या जाणांक हुनहुनीत परबी भेटयता. 1.5 दिसाची चवथ, 5 दिसाची चवथ, 7 दिसाची चवथ आनी सार्वजनीक गणेशोत्सव 11 दिसाचो गणपती व्हडा उमेदीन गोंयकार आमच्या चवथ मनयता आसतना दिता. गणपती बाप्पा सगळ्यांच्या घरा येता आनी व्हडा उमेदीन 1.5 दीस, 5 दीस, 7 दीस सगळे जाण गणपतीचें पूजन करता. चवथ म्हणजेच आमी म्हणटा की संस्कृतीक जवळ आशिल्लो हो सगळ्यांत व्हडलो उत्सव. जर तुमी पळयशात जाल्यार चवथीचो गणपती हो आमच्या चिकण मातये पासून करतात आनी समेस्त सगळ्या गणपतीच्या शाळेंनी गणपतीची मूर्ती तयार करपाक 2 म्हयन्या पयलींच सुरवात जाता. सगळे जाण ह्या चिकण मातये पासून गणपती आपल्या घरात हाडटात. आमी म्हटलां की पीओपीचो गणपती कोणीच आपल्या घरात हाडचो न्हू आनी हांगासल्यान सुरू जाल्ली ही चवथ माटोळी आसतली, फळां आसतली, फुलां आसतली ही आमच्याच सैमात, आमच्याच ह्या पुराय गोंयांत सगळ्या माटोळीची म्हणजे फळां, फुलां आसतली किंवा पत्री आसतली ही हांगासरूच जाता. म्हणूनच हे निसर्गा कडेन आशिल्लें एक नातें आमी घटमूट करता. गेली कितलीशीच ही परंपरा गोंयांतले गांवांतले लोक पुराय पत्रीच्या रुपात हाडपी सगळीं फळां आनी फुलां आनी माटोळेच्या रुपात हाडपी सगळीं फळां फुलां आमी सगळे जाण माटोळेक बांदता, गणपतीच्या कडेन दवरता आनी ती पळयता. कितलेशेच जाण तर चवथीक वेगवेगळी कॉम्पिटिशनाय ऑर्गनायज करता. माटोळेचे कॉम्पिटिशन, गणपतीचो देखाव्याचे कॉम्पिटिशन्स, फळां फुलांचे कॉम्पिटिशन्स आनी त्या निमित्तात आज गोंयांतले युवक युवती हातूंतल्यान वांटेकारी जाता आसतना पळयता. परत एकदा निसर्गा कडेन आमी हे सगळे जाण व्हरता आनी हो उत्सव मनयता आसतना तितक्याच व्हडा उमेदीन मनोवचो. निसर्गाची जतनाय आमी घेवची. खंयसरूच उत्सव मनयता आसतना म्हणजे गोंयांतलो निसर्ग बिगडचो न्हू हाची चत्राय आमी घेवप हें खूब गरजेचें आसा. चवथीच्या निमित्तात आमी पळयता नेवऱ्यो आसतल्यो, लाडू आसतल्यो अशाच विविध प्रकारचो म्हणजे खाद्य पदार्थ आमच्या घरांनी करतात. वेगवेगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी तयार केल्ले खाद्य पदार्थ आज मार्केटात अवेलेबल आसा आनी हे सगळे मार्केटांतले गोंयांतल्या लोकांनी हांच्याच कडल्यान घेवचे हें आमी प्रोत्साहन करपाक जाय. नागोवा बास्केटबॉल असोसिएशनाच्या राज्य पांवड्यावेल्या सब ज्युनियर बास्केटबॉल सर्तीत चलयां पंगडांत डॉन बॉस्को खेळ अकादमी फातर्डा तर चल्यांच्या गटांत लॉयला इग्निटर्स मडगांव जैतिवंत थारले. केंद्रीय मंत्रिमंडळान 2030च्या राष्ट्रकुल खेळ स्पर्धे खातीर युवा वेव्हार आनी खेळ मंत्रालयाच्या बोली सादर करपाच्या प्रस्तावाक मंजुरी दिल्या. संबंदीत मंत्रालया, विभाग आनी अधिकाऱ्यां कडच्यान आवश्यक हमी सयत येजमान सहयोग कबलातीचेर सय करपाक आनी बोली स्विकारल्यार गुजरात सरकाराक आवश्यक अनुदान मंजूर करपाक मान्यताय दिल्या. हवामान खात्यान राज्यांत पावसाचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला. 28 आनी 29 ऑगस्टाक गोंयांत पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. पणजेत चडांत चड तापमान 28.2 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. फाटल्या 24 वरांत पावसाची नोंद 39.6 मिलीमीटर जाल्या. मुखावेल्या ह्या दिसांनी पुराय राज्यांत पावसाचो नेट आसतलो अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.